after some time, I finally made up my mind. She is the girl, and I really want to make her mine. I'm searching everywhere to find her again, to tell her I love her, and I'm sorry about the things I've done. I find her standing in front of the church, the only place in town where I didn't search. She looks so happy in a wedding dress, but she's crying while she's saying this: "Boy, I missed your kisses all the time, but this is 25 minutes too late. Though you traveled so far, boy, I'm sorry you're 25 minutes too late." Against the wind, I'm going home again. Wishing me back to the time when we were more than friends. But still I see her in front of the church, the only place in town where I didn't search. She looked so happy in a wedding dress, but she cried while she was saying this: "Boy, I missed your kisses all the time, but this is 25 minutes too late.
दोरा दोरा आणि दोरा अरुण अरुण आणि दोरा आता डोराकडे तुमका या इगतीच्या बाजूला लागेल आणि सांगायचं म्हणून दोघीचं या कोविडसाठी तुम्ही एक्सपिरियन्स आणि आता तुमका खासदारी आपले मिस्टर मिसेस आणि हो सक्रामेंट देऊन देवगणपुराच्या बाजूला सांगायचं मिळाला तुमका स्वागत आणि त्याचे आशीर्वाद घेऊन तो त्या परिस्थितीच्या बलिदानानंतर तो तुमच्या समोर हजर सर्वेस पोरा आमच्या मोगाल रचणारा काकुळदारा आमच्या दयाल पोसणारा नीतीदारा आमच्या वोडमून सुखदारा बलिदान मानून घे देण्या दातारा सर्वेस पोरा आमच्या मोगाल रचणारा काकुळदारा आमच्या दयाल पोसणारा नीतीदारा आमच्या वोडमून सुखदारा बलिदान मानून घे देण्या दातारा बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमचे पसत जीवनपण आपणावन आणि आमकां शांती मागून दडलेल्या ते आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सोवे आसो. रॉल्सन अरुण आणि डॉर्थे तुम्ही सोबीत दिसतात म्हणून मस्त सांगले मग होय ते देखून मस्त हासो आसात आणि ते सोबीत जिनी जिवंकू या सोबीत देव मंदिरांत सांगात मेळ्ळ्यात आणि तुमची ती आत्मीक सोबाय सोडोवंकू या येवकरिस्ताच्या बलिदानांत सांगात मेळ्ळ्यात. सर्गींचो बाप तो त्रिएक देव ते एक कुटुंब आणि जेजू मरी जुजे ते एक भाग्यवंत कुटुंब आणि तांची मजत तुमच्या संगात आसून तुम्ही एक जावन भागी जिवीत जिवंक साथ जावच्याक ह्या येवकरिस्ताच्या बलिदानांत आमी सकड सांगाता मेळोवन मागणें भेटयता आणि हे बलिदान तुमचे सक्रामेंताचें जिवीत काजारी सक्रामेंताचें जिवीत सुफळ जावच्या खातीर भेटयतना आमचें उणेपण आमी वळखुया. विश्वासी रावूंक सुकण पडलेल्या पासत बोक्साने मागया. नितळ मनान हे बलिदान भेटोवच्याक आयती जावन सर मी सांगता म्हणया हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा बेनिनो म्हजो गुन्यांव विसरून सांगता मनान चिंतून तोंडान विसरून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान होमचो बोड अपराध ह्या सगळ्यो सुद्दां संस्कार मरी सगळ्या देवदूतांनी भुगता आनी तुमकां बाबा बेनिनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा लागीं विनंती करात प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकुळत करूं आणि आमची पातकां भुगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं.
प्रार्थुयाम. सर्वेस्पर आमच्या मुगाळ बापा, आमची मागणी ऐकून घे. अरुण आणि डॉरथी तुझ्या भुरग्यांचेर तुझे कुरपेसो पावस घाल. तुझे वेदी मुखार ती लग्नांत एकवटतात, तशीच एकामेकाच्या प्रितीमोगान तांकां तीर कर. आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुझे सवय पवित्र आत्म्याचे एकपणात जियेता आणि राजवट चलयता ससनाच्या ससना. उत्पत्ती पुस्तकांतले वाचा. सर्वेस्पोर देव म्हणालो, मनशान एक सुरे आसचे बरें न्ही. हांव ताका फावो तसली सांगातीन करून दितलो. आनी सर्वेस्परा देवान दर्याचे मातयेत लावन सर मुनजती आनी अंतराळाची सुकणी केली. मनीस तांकां कितें नांव दिता म्हूण पळोवचे खातीर ताणें तांकां मनशा मुखार हाडली. जे नांव मनशान हर एक प्राण्यांक दिलें तेंच नांव तांचें जावंक जाय आसलें. मनशान सर जानवरांक, अंतराळाच्या सुकण्यांक आनी सर मोनजतींक नांवां दिलीं, पूण ताका फावो तसली सांगातीन मेळ्ळी ना. तेन्ना सर्वेस्परा देवान मनशाक गाढ न्हिदेंत घालो आनी तो न्हिदेंत आसतना ताची एक बोर काडली आनी ती सुवात मासान भरली. सर्वेस्परा देवान मनशातावन काडलेले बोरयेची एक स्त्री रचली आनी तिका मनशा मुखार हाडली. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मानान लेखूंक तुमी तयार आसात? वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतली तशी भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नियमा प्रमाणे तांकां ल्हानवड करूंक तुमी तयार आसात? वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमी खुशी देखून तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवा हात धरात आनी देवा मुखार आनी ते पवित्र सभे हुजीर तुमची कपलात उसरात. हांव आरोन तुका डॉरथीक म्हजी पतीन म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत म्हजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव डॉरथी तुका आरून म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेत तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मानान लेखतली म्हूण भास दिता. तुमी ते पवित्र सभे हुजीर एकामेकाक दिल्या ती कबलात सर्वेस्वर आपल्या दयाळपणान तीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादांनी भरूं. जे देवान जोडिलां ते मनशान मोडूं नये. आमेन. ह्यो मुद्यो तुमच्या मोगाचे ह्यो मुद्यो आनी बंगार तुमच्या मोगाची आनी विस्वासाची कुणां जावन तुमी एकामेकाक दिवंक येतात तांचेर सर्वेस्वर आपलो आशिर्वाद घालूं. डॉरथी म्हज्या मोगाची आनी विश्वासाची कुणां जावन ही मुदी तुका दिता बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आरून म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची कुणां म्हूण ही मुदी तुका दिता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. मोगळा बापा, आमच्या पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी जेजून दिल्लो श्रेष्ठ उपादेश पाळून तांचे तबेन आशिल्ल्या देवपर्जेक
ते प्रेरण जावन जियोंक आदार दी म्हण मागता. आमची जबाब बापा आमचे मागणे ऐक. बापा आमचे मागणे ऐक. आमच्या गांवच्या फुडाऱ्यांनी लग्नाच्या आणि कुटुंबाच्या मोलांक गौरव दिवन बरी कुटुंबां बांदून हाडूंक योजना रुपीत करूंक तांकां उजवाड दी म्हण मागता. आमची आज लग्नाचो बेस स्वीकार केल्ल्या रॉल्सन अरुण आनी डॉरथीक सुखान तशें दुकान पिडेन तशेंच भलायकेन संतोष बरीत दवर म्हण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. या लग्नाच्या संबंधा वरवीं लागीं आयिल्लीं दोन कुटुंबां एकामेकाच्या मोगांत आनी विस्वासपणान वाडोवन दीत म्हण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. ह्या कुटुंबान देवादीण जाल्ल्या ससान विशेवला बय आनी तांचे आदर्श कुटुंबाच्यांनी मोगान जियोंक आदार जावं म्हण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. लग्न जाल्ल्या आनी जाववेच्या जोड्यांनी बरी आनी आदर्श कुटुंबां बांदून हाडूंक तांची मत उजवाडाय म्हण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. बापा करोस तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरून सुसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवी आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोक्सांनी मेळच्या तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वरावतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भवत सोगोट परगटुया. लग्ना बेसांत भितर सरून वेदेशी आयलेल्या ह्या नवऱ्या अरुण आनी व्हंकले डॉरथीक सदां एकवटलेली दवरूंक म्हणून आतां आमी सर्वेस्परा आमच्या बापा लागीं मागुया. पवित्र बापा, मनशांक तुज्या सारक्या सोर आसतना तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां रचली. दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजान एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारांत पावंत पावचें म्हणून तुवें थारायलें. देवा, तुज्या मोगाची येवजण कळीत करूंक तुवें तुज्या परचे कडेन केल्ल्या कराराचो उपकार पती पत्नीच्या मोगान दाखोवन दिलोय. आनी क्रिस्ती संस्कार स्थापचो वेळ पावतस तस बावरत्यांचो लग्न संबंध जेजू आनी पवित्र सभे मदें जोडलेल्या लग्न संबंधाचो उपकार जावचो म्हूण तुवें थारायलें. मागता बापा, लग्न संबंधांत आस्ती भितर सरल्यान आनी तुज्या मोगाची देणी ती एकामेकाक दिवं आनी मनाच्या आनी काळजाची एक जावं तूंच तांचे मदें आसाय म्हूण ती एकामेकाक दाखोव. आपूण बांदून हाडटात तें कुटुंब मिनतीन सांबाळूं आनी शुभ वर्तमानाचे प्रमाणे आपल्या भुरग्यां बाळांक ल्हानवड करूंक तुज्या सर्गींच्या कुटुंबाचे सांदे जावंक ती तयार जावं. हे तुजे सर्गींच्या सुखांत एकपणांत वांटो घेवंक पावों क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन.
सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. आणि दिले एकामेकाक उतार विश्वासाचें आनी केलें ताणें अर्पण ससनाक एकामेकाचें. आनी अशी सुरवात जाली चिणी ती मोगाची काणी शाश्वत संगताची. आनी ह्या परी सर्वांच्या बेसावान एक जाल्लें जोडे तें आसा आमच्या तुमच्या मोगाचें रोल्सन आरुण आनी डॉरथी मेरिसा. मोगाच्यानो ह्या जोड्याक ह्या बागी दिसा बरें मागूंक उल्हासूंक हांगासर जमो जाल्ल्या तुमकां सर्व मानाच्या वोवळ्यांक हांव दोनी कुटुंबां तर्फेन येवकार मागतां आनी हें कार्य सुदारसूंच्यांत तुमचो सहकार हांव आशेतां. आज एक जालें जोडें आरुण आनी डॉरथी येदोळूस ह्या सालाच्या दारार उबें आसा. वर्त्या संभ्रमान एकामेकाचो हात धरून ती उबीं आसात आनी त्याच संभ्रमान ती हांगासर ह्या साला भितर रिक्त आसतना आमी सर्वांनी उबें रावचें घट्ट थाळयो दिवन ह्या जोड्याक आमचे मोदें हांगासर येवकार करचो. Showers of blessings we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessings, showers of blessings we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. मोगाच्यानो बारी सुंदर रितीन हांसून हे जोडें हांगासर आमच्या मुखार उबें आसा. आमी जाणाव नवरो कोण होकाल कोण, पूण म्हजी आशा तुमच्या तोंडांतावनूच ती आयकुची तांचें नांव. हांव होरेत कोण म्हूण सांगता आसतना तुमी व्हडल्यान कितें म्हणचें आरुण म्हणा. दोन नांव आसात आरुण म्हणा. तशेंच होकालबायेचें नांव कितें म्हणटना घट्ट व्हंकलेचें नांव सांगचें. व्हंकलेचें नांव करता न्ही पळय डॉरथी. तुमी सांगचें घट्ट सांगचें न्हवऱ्याचें नांव घट्ट आयकता की व्हंकलेचें नांव घट्ट आयकता की पळोवया. हांगासर वांटे नात पूण सकाळांनी सांगता जायत गे. तर म्हाका आयच्या बागी दिसा एक जाल्ल्या ह्या जोड्यांत न्हवरो कोण जावन आसा आरुण. पळय आनी घट्ट सांगया ती आरुण. पळय आरुण हांगासर आनी थंय सांगता सांगत दिता ताची होकालबाय. आनी होकालबाय कोण डॉरथी. इल्लेशें डॉरथी सुद्दां बसयलें पळय जावं न्ही. आरुण आनी डॉरथी आमच्या मुखार हांगासर उबीं आसतना तांकां सांगात दिवन हांगासर आसात तांची वडिलां तांची जल्म दातारां तांच्या वर्तांत फुललीं ती फुलां लग्न बेसाक मॅट काडटा आसतना वरती खुशी वरती धादोसकाय बेसांव घेवन ती हांगासर उबीं आसात. होरेताक सांगात दितात होरेताची आवय बापाय मानेस्त एवचीन आनी मानेस्तीन एलिज डिसोजा. तशेंच व्हंकलेक सांगात दितात ताची आवय बापाय मानेस्त विन्सेंट आनी मानेस्तीन एमिलिया फर्नांडीस. ह्या वडिलां तर्फेन तुमकां सोमेस्तांक ह्या मानाच्या संभ्रमाच्या कार्याक स्वागत म्हणटा येवकार करता. दोन थाळयो दिवन ह्या वडिलांक आमी उल्हासूंचें. देव बरें करूं. एक घडी तुमची बसका स्वीकार करा. तुमची दिश्ट एक घडी संपूर्ण रितीन आमच्या न्हवऱ्याचेर गुंडाय बळ्या. आयचो न्हवरो बारीस हँडसम आकर्शक बारीस सोबता तोंडार बारीस शायनींग शायनींग आनी काळजांत फिलींग समथींग समथींग.
आणि ह्या दिसाक तो आशेवन आसलो डॉरथी केन्ना येतली मुजी जातली आणि ती घडी आज ताका फावो जाली देखून सोमा पळया की डॉरथी घट्ट धरण आनी सोडना म्हणून उबो आसा तशेंच ताका ताणें घट्ट हात धरतना ताच्या की आणखी चड अरुंदून म्हणल्यार बरी डॉरथीन हात धरला वय तूं म्हाका जाय इतलो थेंप स्वप्नांत हांव स्वप्न येतालीं आनी तो सोलो तूं म्हाका मेळ्ळोय देवान तो फावो केलो म्हूण ती म्हणटा आनी दोगी सांगता संभ्रमान लग्न जिविताक फुडें मॅट काडटात तर बघा न्हू ती हांगासर हांसून हांसून उबो आसतना आमी सर्वां वर्त्या कुशेन दादोसकायेन आमचे हात सांगता घालून तांकां ताळयो दिवया बरें मागया उल्हास या कॉंग्रॅच्युलेशन टू यू आरोन आनी डॉरथी तुमची सर स्वप्नां चारी जावं दीत सुंदर सोबीत आपोरबायचो फुडार देव फावो करून दी अशी आमी आशयता आनी मग न्हू हांगासर आमकां दिसता मुखार सुंदर रितीन उबो आसा एक दिवो त्या दिव्यांत आमकां वाती दिसतात लग्न जिविताक मॅट काडटा आसतना आमी आशेता एक बरोवशेचो फुडार उजवाडाचो फुडार अवकारीचें एकसूरपणाचें जिणें लग्न जिणें फुडें येता आसतना उजवाड थंयसर आसूं दी उजवाड तो मोगाचो समाधानाचो आनी सर्व समृद्धीचो म्हणून आशेवन आतां हें जोडें आपल्या मोगाच्या बराबर सांगता मेळून हो दिवो पेटयतलें ह्या वेळार तांकां हांगा सांगात दिवच्याक हांव उलो दितां होकलेच्या कुटुंबांतलो याजाक बाप आसा मानदीक बाप चार्ल्स नोरोना तांणी एक घडी हांगासर मुखार येवचें दिवो पेटोवच्याक सांगात दिवच्याक आनी ह्या दिव्यांतली पयली वात हें जोडें आरोन आनी डॉरथी हांगासर पेटोवन तांच्या लग्न जिविताक बरी सुरवात करतात घट्ट ताळयो दिवया आवय बापाय सांगात दितात आनी मग न्हू हांगासर सर्वांनी दिवे पेटयले आनी ह्या जाग बाप आसा देवाचो आशिर्वाद ह्या जोड्याचेर आसूं दी म्हूण आशयता आनी अकरेची वात तो पेटयता परत ताळयो आमी दिवच्यो तर अरुण तुज्या होकलेक हांगासर तुवें आपोवन हाडचें आनी तुमचीं उतरां तुमचीं भोगणां आमच्या मुखार दवरचीं म्हाका आनी डॉरथीक लग्न बेसांत एकवट आयिल्ल्या धन्या देवाक हांव पयलें अर्गां दितां आमचें रेस्पेर देव बरें करूं आरोन आनी डॉरथी आरोन आमचो बारीस खुशाली खंय गेल्यार तो आसल्यार आवाज आसा खंडीत पूण माईक आमकां रावतना मात्र तो साडा आवाजान कामता उतरां तो सुटानात पूण आज तुमी पळयलें खंय तावनगे धैर्य आयला बारीक सुडाळ्यान स्पश्ट उतरांनी सर्वांक बरें मागलां खंडीसान डॉरथीचें येणें ताका धैर्यान बरोवंक पावलां मगाच्या न्हू ह्या जोड्याक आमी उल्हास या बरें मागया आपुरब्याचें जिवीत ह्या जोड्याक फावो जावं दी म्हूण आशेवन तुमच्या ग्लासांत कांय उरलां तर तें खाली करचें चियर्स आमचो हरत बाब आरुण आज डॉरथीक आपणावन व्हडा अभिमानान भरला डॉरथीक आपले संगतीन घेवन तो वरत्या संतोषान आसा आनी आतां वरत्या अभिमानान डॉरथीक घेवन आमचे मोदगात पुरशांव काडच्याक तो आशेता
आनी पळया हीच म्हजी होकाल म्हणून सांगूंक तो आशा येता. आनी अशें ताच्या लग्नाचो प्रथम पुरुश हांव तो काडटा आसतना हांव उलो दितां. हांगासर आमी साबार जोडी आसा दयाकन फुडें सरचें आनी ह्या आयच्या संभ्रमाच्या जोड्याक सांगात दिवचो. दया करून वेळ पाड करिनाकात, बेगीन मुखार या. आनी हांगा दिसता त्या देखून दया करून अनिल जोडी मुखार येवची विनंती करता. I request all the couples over here to kindly come forward and join in for the wedding march. दया करून नासून सांगा दिया. Let's come back to the Red River Valley. Let's come back to the heart that is true. I'll be here in the Red River Valley. I'll be waiting, my darling, for you. I'll be here in the Red River Valley. I'll be waiting, my darling, for you. Oh, when the saints go marching in, oh, when the saints go marching in. Oh, I want to be in that number when the saints go marching in. Oh, when the band Gamuja Karya Mama Maka Hurun Pavashiroda Hoshka Sayare Amidiknina Sota Aage Nari Tuchana Kaltumuki Payam Sari Aage Nari Tuja Payam Nakasuri, Gire Saiva, Maganabadu, Gire Saiva, Maganabadu. She'll be coming down the mountain, she'll be coming down the mountain, she'll be coming down the mountain to Chica, singing I, baby, Forever, my darling, our love will be true, always and forever. I love only you. Just promise me, darling, your love in return. May this fire in my soul, dear. Our love will be true, सर्वांनी नासा सांगा दिवचो. always and forever. I love only you. Just promise me, darling, your love in return. May this fire in my soul, dear, forever burn. My heart said, you command you to keep love and to hold, making you happy is my desire. Keeping you is my goal. I'll forever love you,
For the rest of my days, I'll never part from you. On your loving ways, just promise me, darling, your love and return. With this fire in my soul, you forever burn. बारिसा परब्याच्या नासान ह्या जोड्याक सांगातिल्या समेस्तांक भरपूर थाळयो सर जोड्यांक देव बरें करूं. सोड सोड होकले हांव कारपणां नेसाण आमी हाडलां तुका सासाण फुलां भांगाराचें. भोव सोबीत अर्था बरीत आमची रिवाज ती. लग्न जाल्या चलयेक तांबड्या साड्यार सोबोवची आनी स्त्री म्हणलो मान अर्पोवची. ही एक रिवाज तिका लग्नाची एक व्हडा संभ्रमान तिच्या कुटुंबादारांनी होरेताच्या कुटुंबादारांनी स्वागत म्हणची. हो मान साड्या रुपार आतां होकलेक आमी अर्पूंक आसतलो, होकलेक साड्यार सोबोवंक आसतलें. त्या देखून हांव आतां उलो दितां. होरेताची भयण रेनिटा डिसौसा तिणें मुखार येवचें आनी होकलेक साडयाक उठोवचें. तिच्या पटापट होकले सोडू अंकवर पोना सोनाडू आमी हाडला साडो फुला भांगारा. होवे नाडू आमी हाडला साडो फुला भांगारा. सोडू होकले सोडू अंकवर पोनाचे नेसान आमी हाडला सासान फुला भांगारा. होवे नेसान आमी हाडला सासान फुला भांगारा. सदांच आशिवून आमी रावताय दीस वयर आयसून तशेंच देवा लागीं मागताय एकवट जावं आमचो. सदांच आशिवून आमी रावताय दीस वयर आयसून तशेंच देवा लागीं मागताय एकवट जावं आमचो. सदांच मनांत आमच्या उगडास आयच्या दिसाचो इगर्जेच्या बुकार बरयलो खरार सासनाचो. सदांच मनांत आमच्या उगडास आयच्या दिसाचो इगर्जेच्या बुकार बरयलो खरार सासनाचो. आरोन आनी भोरती हे खासारी जोडें एक जालां आसता. तांची वडिलां परत्या संतोशान भरून आतां मुखार येतात. ह्या जोड्याक भागी लग्न जिवीत आशेतात, बेसांव दितात, पासोडी आयर करतात. पयल्यान पयलें होरेताची आवय बापाय मानेस एवजीन आनी मानेस्तीन एलिस डिसोजा. ताच्या फाटल्यान होकलेची आवय बापाय मानेस विन्सेंट आनी मानेस्तीन एमिलिया फेर्नांडीस मुखार येतलीं. जोड्याक बेसांव दिवन पासोडी आयर करतलीं. माणिकनी फुसाला होरेता होरेता दावे खुशी सो सो सुरगारून दोगाय दोगाय भाग्यवंता सो सो सुरगारून
दोषी दोषी जोडली पोता आये आये राख रावया. तर दोघां व्यक्ती काजारा जिवितांत एक जातात मात्र न्हय, दोन कुटुंबांय ह्या काजारा संभ्रमांत एक जातात आनी ह्या वेळार एकामेकाच्या कुटुंबांक आपल्या कुटुंबांत ते स्वागत म्हणटात, मान करतात, फुलांचे तुरे आदली बदली करून. हाका आमी म्हणटा ये येणीचो मान. ह्या जोडयाची वडिलां आतां फुलां तुरे आदली बदली करून एकामेकाक मान करता आसतना आमी सर्वांनी घट्ट ताळयो दिवच्यो, तांकां सर बरें मागचें. कितें जाय एका कुटुंबान मोगा शिवाय हसमुख समाधान आणि संतोष तुमच्या कुटुंबात उरो दिसनाय. संतोष तुमच्या कुटुंबात उरो दिसनाय. फुलां तुरे आदली बदली जाले, एकामेकाक पटलून धरून मोग गितांनी पासारला. मुखल्या दिसांनी मोग तो वाडोवन दी, घटसावन दी अशी आमी आशेतां. आमचे त्याच अभिमानान मोगान आतां मुखार येता, जावयाक मुदी शिवता. ह्या वेळार उलो दिता हेरा मायांनी मुखार येवचें, फागूर मायांनी सांगात दिवचो. पळयता माया पळयता धेड पावडाची मोदी भांगराची पायता म्हणटा. धेड पावडाची मोदी भांगराची पायता म्हणटा. Timudi kan horta hosana kamisa hosana kamisa dishte zait tuka horta dishte zait manga dishte zait tuka horta dishte zait manga. आणखी आसात गे मायो, आमचो हरत बाब कतारतावन आयला आनी भविश्या थंयसोच व्हडलो तुवालोय हाडून आयला. पळय कितलो बरता म्हण आतां पळोवंक आसा. पळय राव म्हण सांगला म्हाका, राव म्हण सांगला. येते आसात गे, येते आसात. मायो दया करून बेगीन मुखार येवचें. देव बरें करूं म्हणटा मायांक. मायो थोड्यो आसल्यो तरी नोट इल्लेशे व्हडले व्हडलेच पडल्यात. हांगासर आरोणी आसा न्हवरो, आरोण देडो. हांव तुमकां आतां चड हॅप्पी कोण दिसता, चड संतोशान कोण हांसता हांगासर? देडो. पळय हातांत मूठ भरून जाता हांसो सहज. पूण हांगासर पयशे तुका आसतले, पूण तातूंत देडयेक इल्लो वांटो घेवचो अवकाश आसतलो. देडी कितें म्हणटाय? देडी डायना बाई हांगासर वय मुखार ये. तूं हांगासर राव. तुका आपयता हांव. तूं थंय राव सांगता. तूं थंय राव, तुका हांव आपयता. खाली पळया कितें जाता म्हाका गोतूना. देडी आनिल्ल्या पयस राव. हांगा राव. ओके येस. देडो तिक्के हांगा, तिक्के फाटी. ओके पयशे आसात तुका, पूण तुवें काडल्यार मात्र तितलें सुलाबी ना. कित्याक म्हळ्यार तुवें हांगासर 2 बक्करांनी पावल्यार मात्र पयशे काडयात. 2 नाल्यार 3 जाल्यार पयशे ना सीदा फाटी. जायत गे. तुवें लाँग जंप करयत कशेंय जाता. वस्तूर मात तिके सांबाळ. जायत गे. तशें देडो आसा सांबाळटा पडल्यार जाल्यार नाका, तशें बरो नाका. देखून सांबाळू न्हू. 2 बक्करां हांगासर कशें पावयत म्हण दिसता गे. पावयत गे. इल्लो पयसा गे, इल्लोसो मुखार करता ताका. ओके आं येस पुरो तितलें बरो. तूं सीदा थंय येता गे म्हणून आतां. ओके जावं दी. देडी रेडी. 2 बक्करां वस्तूर सांबाळून हांगासर पावयत. 2 कशें जाता. टेक युअर ओन टायम. या हांव काय सांगिना. तुवें टेक युअर ओन टायम. हें फिक्सिंग नाका. हें जायना इल्लें फाटी. आं ओके न्हवरो पळय आतां तकले कुशीन सीदा. येस 1 व्हेरी गुड. आनी एकच आसा. फाटी घे रे तूं. आळ्या पावल्यांच मागीर. ओके बारी वावंट काडून पावलाय. आतां पळय देड्याचेर इल्ली बिरमो दवरल्यार बरी.
काल जाल्यार दिना म्हणटा तो सोड म्हणल्यार कोणी सोडना ओडीचे पडटा म्हणलें गे ओके देव बरें करूं देडयेन बारीस वाम काडून हांगासर वांटो घेतला देडयेक पावल्या वर्त्या भोगणाची घडी आसा ती होकलेक उपसून दिवची आवळे पावलो वीण हो तुका दिस मागसो इतली वर्सां पोसून बाई उपसून दिवसो आवळे पावलो वीण हो तुका दिस मागसो इतली वर्सां पोसून बाई उपसून दिवसो वसुबाई वसुगो मोग आमचो वर्गो सदा काळजां जागो दवर उगडा सामसो बुजवो पायकाळ सिलगो तुझ्या रोऱ्यांगरा सोभई मावाडो खालसा तुझ्या बरतरा उजवो पायकार सलगो तुझ्या नव्या घरा सोबई मावाळो काळजा तुझ्या बरतारा वसुबाई वसुगो मोग आमचो वर्गो सदा काळजा जागो दवर उगडा सामसो फांत्यार उठून माळगो मातेंबर फुला अंगणात तुमच्या खेळो आजाळ बाळा फांद्यार बूटो माळगो मातेंबर फुला अंगणात तुमच्या खेळो आजाळ बाळा वसुबाई वसुगो मोग आमचो वर्गो सदा काळजा जागो दवर उगडा सामसो दवर मोगाचनो एका चलयेच्या जिवितांत भोव कश्टांची घडी ही आपले कुटुंब सांडून नव्या कुटुंबाक एकवटची आपले अस्तित्व सांडून नवे अस्तित्व सोदची एका वडतांतलो रूख पाळा समेत हुमटून आनी एका वडतांत लावचो पाळां तुडची ती दूख आतां होकले गेल्या कुटुंबदारांक भोगता दोळे आनी दुकान जरी आसात खालसांनी भोगणां उमाळून येतात आनी ह्या भोगणांनी आतां होकलेक वचून दिवची उतरां उलयता होकलेचो अंकल मानेस्त हेनरी पिरेरा उठत गो मुझे आणि तुझे लग्नात एक झाले आज लग्नात एक झाले मिलन मोगाचे मुझे
आज आम्ही सर्गीच्या बापासो उघडास काढूया. आमच्या काळजांच्या ह्या मिलनाक अर्धा पाठवूया. आज आम्ही सर्गीच्या बापासो उघडास काढूया. आमच्या काळजांच्या ह्या मिलनाक अर्धा पाठवूया. हात सोडून एक झाल्या पवित्र तयार. मुदिया दोन सोबता काय आमच्या दोन बोटार. मिलन मोगाचे मुझे आणि तुझे लग्नात एक झाले. आज लग्नात एक झाले. मिलन मोगाचे मुझे आणि तुझे लग्नात एक झाले. आज लग्नात एक झाले. आमची पहिली ही लग्नाची रात जाऊन दी लांब रात. आमचं मोग वाढून दी सोडून दी सासती साम्यारा. आमची पहिली ही लग्नाची रात जाऊन दी लांब रात. आमचं मोग वाढून दी सोडून दी सासती साम्यारा. एक बाय एक बाबू आमका जायचल्यार मोग परत करूया तांका घेऊन हुस्क्यार. मिलन मोगाचे मुझे आणि तुझे लग्नात एक झाले. आज लग्नात एक झाले. मिलन मोगाचे मुझे आणि तुझे लग्नात एक झाले. आज लग्नात एक झाले. लग्नात एक झाले. आज लग्नात एक झाले. लग्नात एक झाले. आज लग्नात एक झाले. ला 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 ला. दिस रात मोगा उडास तुझो दोस्ता. चिंतून चिंतून तुका काळीज मोगान
ये गोपान मोजा तू ये मातान मोजा तू ये wengen moja tu ye wengen moja tu ye सूरत निराली मन की तू गाली ओ नखरे वाली सूरत निराली मन की तू गाली ओ नखरे वाली नखरा तेरा कनून ये काला कवा काट खाएगा सच्ची बोल ये काला कवा काट खाएगा सच्ची बोल ये काला कवा काट खाएगा हे काला हे काला हे काला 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 हे काला हे काला हे काला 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 हे काला हे काला हे काला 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 हे काला कवा काट खाएगा सच्ची बोल ये काला कवा काट खाएगा सच्ची बोल ये काला कवा काट खाएगा बल्ले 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 अरे ज्योति कहाँ है पालक यहाँ है मौसम जवा है ज्योति कहाँ है पालक यहाँ है मौसम जवा है ऐसे न कर तुझी बोल ये काला कवा काट खाएगा सच्ची बोल ये काला कवा काट खाएगा सच्ची बोल ये काला कवा काट खाएगा हे काला हे काला हे काला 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 हे काला हे काला हे काला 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 हे काला हे काला हे काला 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 हे काला कवा काट खाएगा सच्ची बोल ये काला कवा काट खाएगा सच्ची बोल ये काला कवा काट खाएगा मालू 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 सुरंगनिका मालू सुरंगनिका मालू सुनेवा मालू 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 सुरंगनिका मालू सुरंगनिका मालू सुनेवा सुरंगनी सुरंगनी सुरंगनिका मालू सुनेवा मालू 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 सुरंगनिका मालू सुरंगनिका मालू सुनेवा ओ मरिय पिताशे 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 मरिय पिताशे ओ मरिय पिताशे ओ मरिय पिताशे ओ मरिय पिताशे Barrada mangulsi istike compri Barrada mangulsi istike compri Elagana entrar malsi tristana sai Elagana entrar malsi tristana sai Kurramar gavaz malsi yufkal sota Kurramar gavaz malsi yufkal sota Bazar sa tenal malsi la varsi kota Bazar sa tenal malsi la varsi kota ओ मरिय पिताशे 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 मरिय पिताशे ओ मरिय पिताशे ओ मरिय पिताशे मरिय पिताशे ओ मरिय पिताशे ओ मरिय पिताशे ओ मरिय पिताशे ओ मरिय पिताशे मरिय पिताशे ओ मरिय पिताशे ओ